सोर्वेस्पोराक वाकाडात भावा भयणीनो देवाचे नाव वैताडात सगळ्या पोरसानो सोर्वेस्पोराक वाकाडात भावा भयणीनो देवाचे नाव वैताडात सगळ्या पोरसानो सोर्वेस्पोराची आनंदाची भक्ती मोरा सोकिता Santosalia Deva Mukha Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano Soorvesporak Doram soba poitosa Visvasanya Nachimota Amasomestam Geograuta Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano Soorvesporak Vakadat Bhava Bhoininu Devache nav oikadat soglia porzano सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देऊन फालो आज सगळीं आमी खुशालकायेन भाग्योन दातोरीची परब समारंभ हांगासर ह्या मंदिरांत एकठांय जालो आनी परब करूंक आमकां आद्य दितल्यान तांचे पासत मागून आमचेय गरजा पासत मागून भक्तीन ह्या मिसांत पुर्बेच्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं तुमचे सोवे आसू प्रितीच्या भावा भयणींनो आयज व्हड उमेदीन आनी दोबाज्यान आमी आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आंतोनीची परब संबोरबूंक एकठांयल्या. बोरवासो आमकां फटयला. हो ह्या कोंडलीक वर्साचो विशय मनांत दवरून ही दोबाजीक परबेक आमचो विशय भाग्यवंत आंतोनीचे मोजोतीन सेवा करुया. बोरवासाची साक्षीदार जावया. भाग्यवंत आंतोनीच्या जिविताचेर नदर मारल्यार तो जेजूक चिटकून रावलो. ताणें आपले आख्खे जिवीत जेजूक समोर पिले. जेजू पोरी आपली जिविताची यात्रा चल्लो आनी सगल्यांक आपल्या कोरण्यांतल्यान वेग मारली. आयज ही केरीत दोबाजीक परबेन वांटो घेतना भाग्यवंत आंतोनी भाशेन सेवेचे मुन्यारपण जिवन बोरवाश्यान क्रिस्ताक दिल्ली साक्षी दिवंक आनी ह्या परबेच्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. तशेंच आयची परब करतल्यांक ऑल्विन दोना आनी ताच्या फामिलीर देवाचो आशिर्वाद मागुया. बरवसो आमकां फटयना आनी भाग्यवंत आंतोनीन देवाचेर बरवसो दवरलो. भावार्थान ताणें जायत्यो मिलाग्री वचोऱ्यो केल्या. आमच्या जिवितान बरवसो घोडेक जायते फावटी आमचो हालतो दलतो आनी ह्याच पासत घोडेक जायते फावटी आमच्या जिवितान वचोरी या मिलाग्री जावंक जाय. ह्या उण्या भावार्थाक लागून थोडो वेडुकीच रावन आमच्या चुकींचो उगडास करून बोगसणे मागुया.
आनी सगळे खालतिकायेन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागून म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट नगारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो पगड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया उगीच रावन भाग्योन दातोनीक फुडें घालून तुमच्या गरजां पासत मागात. जायतीं जाणां बरी नात पिडेंत आसात तांचेय पासत तांकां पेकोणी मेळूंक मागात. जायतीं जाणां आपल्या जिवितांत सांडल्यात, जायत्यांचो भावार्थ सांडला, बरवसो सांडला मागात. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा तुवें पादोवाच्या बागयोन तातोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रोसोंगदार आनी गोरजिया कांताक आसलोल्यांचो तीर आसरो करून दिलो.
ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकू आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळू. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गोरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बोजवण दिवंक आनी गोबरा स्वातेर एक माल, कोणटी दुखीच्या आवरणां स्वातेर कुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापान स्वातेर वाकाणणेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेंत तुजें विश्वासीपण परगटतलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विश्वासीपण तुवें थंय अखंड करूंक दवरलाय. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. अशें तुवें सांगलाय. हांवें विंचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तंगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिनवासन सदां सरवडां सांबाळटलो. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका रोखतलो आनी म्हजो बावलो ताका घोट करतलो. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. म्हजें विश्वासीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवंत जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें कडप. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सदांकाल तुजो मोग वाकाणटलें. भाग्योन पावलोन तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्ता सवें आसा आनी आमकां बासायला तें जिवीत परगटूंक देवाचे खोशे परमणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्लो पावलू तिमोथाक आपल्या आपुरबायेच्या पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या क्रिस्ता जेजू कडसून तुका कृपा, दया आनी शांती मेळूंक. म्हज्या मागण्यांनी थांबोन आसतना रात दीस तुजो उगडास कोत्ता तेन्ना
हांव देवाक आर्गां दितां म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशेंच नितळ ओतोसपणान हांवूय ताची सेवा कोत्ता तुवें दुकां घडयलां ताची म्हाका याद आसा आनी तुका नव्यान भेट दिवन दादोशी जावंक हांव आशेतां धोंग नासलोलो तुजो बावाट हांव विसरूंक ना लोईस तुजे आजी सोवें आनी युनीस तुजी आवय सोवें पयलीं वसतालो तोच बावाट तुजेय सोवें वसता म्हूण म्हाका कसलोच दुबाव ना देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कुरपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास कोत्ता देवान आमकां बेजुडायेचो आत्मो दिवंक ना बोगोर घोटायेचो मोगाचो आनी आप दोमावणेचो म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावूंक लोचे नाका वो हांव ताचो कोयदी जाला म्हूण म्हजे पासत तुवें लोचचें न्हय पूण देवाचे पोदवेचेर पातयोन शुभ वर्तमाना खातीर कोस सोंसून घे देवाचें उतोरी Soy salve sporak, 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 soy Gesù tanace utor tu angkapat kantli Jesus asnici ditai tu angka mogacha admianbo soy salve spora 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 soy Sorve sportum ce soveasu Domce soveasu Zoma pormone Jesu Christa ce shu vortoman Moi matuka somia जेसून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हणलें तुमी म्हज्या उतरा पोरमणे चलश्यात जाल्यार तुमी म्हजे कोरे शीस जातोल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतोलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें तांणी ताका म्हणलें आमी अब्राहमाची सोंसोद आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना तुमी स्वतंत्र जातोल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर जेसून तांकां परतिपाळ केलो हांव तुमकां सोत सांगतां पातो करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना पूण तो सदांच घरांत आसता ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां करीच सुटका मेळटली जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Vakani tuka Krista प्रितीच्या बाबा भणीनो भाग्योंत आंतोनीची दोबाजीक परब ह्या कोपेलान आयच्या दिसा आमी समरमता संवसारभर भाग्योंत आंतोन हें नांव फामाद बाबा भणीनो
कितें केलें ताणें फकत एकूच वोज भाग्यवंत आंतोनीन केली. ही रिमेन फेथफूल टू हीज गॉड. He believed in the power of God. And he proclaimed this God to others. इतलेंच भाग्यवंत आंतोनीन केला. Once you believe in God, एकदां तूं देवाचेर भावार्थ दवरता, भावबडीनो मिलाग्री घडटा, मिरिकल्स हॅपन. आनी देखून भावबडीनो देव एकल्याक विचून काडटा. आमच्या एका घोराब्यांनी देव एकल्याक विचून काडटा टू ब्रिंग पीपल बॅक टू गॉड. देवाशी परतून हाडूंक, देवाचो मोग चाखूंक आनी आमकां सगल्यांक सोडूंक, सुटका दिवंक, स्वतंत्र करूंक. हें देवाचें काम एका मनशा वरवीं देव करता. घोडे कुटुंबान देव सगल्यांकूच आपयता देवाचो वावर फुडें व्हरूंक. आमी जाणा बाळका तेरेजाची बाळका तेरेजा ही ताची भाव भयणां सगलीं देवाची बरी खबर परगटूंक फुडें सरली, माद्र जाली. सगलींच जाणा. भावबडीनो, आयज भाग्यवंत आंतोनीक देवान विचून काडलो. आमी म्हणटा ताका ही इज द हॅमर ऑफ हेरेटिक्स. जी देवाचेर भावार्थ दवरिनासलेल्यांक तो एक तुतयो जालो. कित्याक ओकोण भावार्थान आनी खोल देवाच्या भावार्थान एक देवाचे शब्द, वन वर्ड which was flowing out from his mouth, ताच्या तोंडांतले भायर सोदताले ते हेरेटिक्साच्या काळजा मोनान भितर रिगताले. That's why एक दीस हो देवाचेर एथीस भावार्थ दवरिनासलो. हो एथीस म्हणूंक लागलो तुज्या देवाक तूं इतलो मान दिता, आय डोंट बिलीव इन यू, आय डोंट बिलीव इन युअर गॉड. आनी तेन्ना सांतांतोनीक ताणें म्हटलें, जरी तो तुजो देव जिवो जाल्यार म्हजें गाडू आसा, माय डोंकी वीच इज देर विथ मी, आय वील कीप फास्टींग फॉर 3 days. 3 दीस हांव ताका जेवण घालचो ना. भावबडीनो, भाग्यवंत आंतोनीन हें आव्हान मानून घेतलें, चॅलेंज. बिकॉज तो सगल्या वेळार देवाचेर पातयेवन जियेतालो. आनी तेन्ना हें आव्हान मानून घेतल्या उपरांत भाग्यवंत आंतोनीन बेश्टें हें आव्हान घेवंक ना. ही knelt down and he prayed. मागीत रावलो. 3 दीस भावबडीनो भाग्यवंत आंतोनीन उपास केले, धोणवण केली आनी देवाशी रडोन रडोन मागूंक लागलो. कित्याक ह्या मनशा वरवीं आनी हे घोडणे वरवीं देवाची ओचोरयां घडो म्हण आनी लोकांन मानून घेव म्हण. भावबडीनो, तिसऱ्या दिसा हे एथिइस्टान, ही वॉज नॉट अ बिलिवर इन गॉड, ही ब्रिंग्स हीज डोंकी. ह्या गाडवाक हाडटा आनी हें जेवण दवरता, हें जाय तें ताका खावपाक दवरता फॉडर. आनी उपरांत भाग्यवंत आंतोन आपणाचे मागणें मीस भेटयल्या उपरांत सातिसीम साक्रामेंटाक, ब्लेसड साक्रामेंट घेवन येता आनी थंय दवरता. गाडवाक ते सुवाते तेन्ना त्याच वेळार सोडटा आनी आपणाचें जेवण घातलेलें थंय दवरता. भावबडीनो, डोंकी, गाडू हो सांतादोन ह्या जेजूक घेवन येता थंय भाव करता. ही बावज बिफोर द ब्लेसड सॅक्रामेंट. This heretic, this atheist believes in the true presence of God and the living God which Saint Anthony was following.
भाऊ भयणीनो, एक घडणी जायत्यो मिलाग्री आसा. आयज आमकां सगल्यांक भाग्यवंत आंतोन थोडो संदेश दिता. पयलो संदेश ताचो आमकां आमी आनी देव, let there be a good relationship between you and your God. भाग्यवंत आंतोनीचो भाव भयणीनो इतलो संबंद देवाशी आसलो. तो मागणें करतना when he was praying, भाव भयणीनो विचित्र उजवाड ताच्या कुडांत जालो. ताची उजवाडाची किरणां भायर सरूंक लागली आनी हो मनीस जाका त्या कुडांत दवरलेलो तो पळोवंक लागलो. ही सॉ दीस लायट कमिंग थ्रू द विंडोज, थ्रू द डोर्स. आनी ताणें भितर बारीक नदर मारले, पळयले भाग्यवंत आंतोनीच्या हातांत बाळोक जेजू खेळटा आनी देवाचें उतर ताचे देवाच्या उतराची तो वाखाणणी करतालो. जेजू लागीं तो उलयतालो. ह्या भाग्यवंत आंतोनीक भाव भयणीनो ताणें आपणाच्या ओड्ड्याशी धरून हो बाळोक जेजू भाग्यवंत आंतोनीशी उलयतालो. ही वॉज टॉकिंग विथ सेंट एंटनी. Our God is a Emmanuel God, always with us. आमकां तो साणिना. आमी कोणीय पयस गेलीं जाल्यार तो पोत्तून हाडटा. देखून आयज पयली शिकोवण आमकां देवाक लागीं दवरया. आमच्या कुटुंबांनी, इन आवर फॅमिलीज, लेट अस गिव फर्स्ट प्रायोरिटी टू आवर गॉड. भाव भयणीनो, आमी कोंगटकारां, आमकां जायतीं कामां, धंदे जायते आसा. आमी आमचो धंद्याक पयलो वेळ दिता वो देवाक पयलो वेळ दिता. आमच्या कुटुंबांनी ही प्रायोरिटी, आमची मागणी दवरता कोत्ता आमी वो दुसऱ्या राटावटींनी आमी घोल जाता हाचेर विचार करुया. दुसरी वोस आयज आमकां भाग्यवंत आंतोन शिकयता, लेट अस बी इन गूड रिलेशनशीप with others, family members, all our neighbors. सगल्या सगळें बरो संबंद आमकां दवरूंक आमकां भाग्यवंत आंतोन उलो करता. भाग्यवंत आंतोनीचें जिवीत भाव भयणीनो सोंपें जावंक ना. ताच्या मोठान तो रावतना खूब ताका आडखोडी आयल्यो, पूण ताणें एक वेळ दुसऱ्याक दिवंक तो वावुरलो. आनी देखून भाव भयणीनो ताचो वावर जालो, चलत गेलो तो सगल्यांक ही बरी खबर परगटूंक. आनी बरी खबर परगटतना दुसऱ्याचे संबंद जे येतना हे हेरेटिक्स आसले ते आयकोनासले. देखून तो दोर्यार गेलो आनी देवाचें उतर व्हडल्यान परगटूंक लागलो तेन्ना माचली वयर सरली. भाव भयणीनो, कोणाच्या कानार तरी तुजी बरी खबर परगटली तेन्ना तुजो संबंद दुसऱ्या सगळें बरो आसता, घोडेक वायट आसता. तूं तुजें बरें काम करीत राव, तूं देवाचें उतर सांगत राव. देखून आयज इजायस प्रवादी आमकां पयल्या वाचपान उगडास करून म्हणटा, आमकां सांगता गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक देवान तुका विंचला. God has chosen you to free those who are in slavery. भाव भयणीनो, कितलीं जाणां दुसऱ्यांक आयज गरज. देखून आमचो संबंद एकल्याशी आसूंक गरजेचो. आयज भाव भयणीनो, आजचे फामिलीचे नदर आयज फुट्यो पडत आसा. फुट्यो तुज्या भावा लागीं, भयणी लागीं, तुज्या आवय लागीं, तुज्या बापाय लागीं, तुज्या गोच्या लागशिल्ल्या लागीं, तुज्या शेजारा लागीं आयज झगडीं जायत आसा. दुस्मानकायो वाडत वेता. आयज इतली शिकवण हे परबे सुमार घेवया, कित्याक एवरी इयर आमची परब जातली. एक तरी संदेश घेवया, लेट अस बी इन गूड रिलेशनशीप विथ ऑल. तुज्या भावा भयणी सगल्या लागीं तुजो संबंद कितें आसलें आदलें तें विसर. आनी भाव भयणीनो, तिसरी वोज आयज आमकां देव सांगता, तुजो भरवंसो तुजेर आनी तुज्या देवाचेर अदीक वाडय. कीप होप इन गॉड.
वस्तू तुका जाय त्या प्रमाणे घडना तुज्या जिवितान आनी त्या वेळार तुका बोरवांचो जाय. यू नीड दीस होप. भाग्योन पावलो म्हणटा हांव जाय ते तरेनी असोकतायेन म्हजें जिवीत भरलेलें आनी जेन्ना केन्नाय म्हाका निराशीपण म्हज्या जिवितान भितर सरलें भाग्योन तिमोथाक बरोवन म्हणटा देवाची वाखाणणी करीत राव. दुसऱ्या वाचपान देवाक तूं विसरो नाका, देवाची तूस कर, देवाची वाखाणणी कर, देवाच्या संबंदान तूं वाड आनी तेन्ना तुका तुज्या जिवितान हो बोरवांचो कुर्सार रावन जेजून मरून आमकां दिला तो बोरवांचो तुका नवें जिविताची पावलां मारूंक तुका सोंपें जातलें. भाव भयणीनो, ह्यो थोड्यो वस्तू आयज आमच्या मनान दवरया. आयज आमकां खूब भावार्थाची बोरवाशाची गरज. आयज मिलाग्री भाव भयणीनो घडटल्यो जेन्ना तूं देवाच्या मोगान भरलेलो आसताय तेन्ना. देवाचो मोग तुज्या काळजान आसा. कितलोय पयस तूं वचूं कोणाय वरवीं देव तुका संदेश दितलो. गॉड वील गिव यू दॅट मॅसेज, कम बॅक टू मी, आय एम वेटिंग फॉर यू. आयज हो भाग्योन तातूनय आयज मिलाग्रीचो कुंवर आमकां जोणेकल्याक हो संदेश दिता. कम बॅक टू गॉड. देवाशी यो, देवाच्या मोगान वाड, देवाक दिनवाशी वाखाणणी दी, देवाचेर तूं पातये, बिलीव इन गॉड. आनी देवा इतलो पदवेदार भाग्योन तातून जाला आमकांय देव पदवेदार करतलो, गोठाय दितलो, बळ दितलो. घोडेक मागता तो उपकार आमकां मेळचो ना आमकां जाय तेन्ना, पूण देवाक जाय तेन्ना देव आमकां उपकार दितलोच. हो भावाट धरून हे परबे समयार भाग्योन आंतोनीक फुडें घालून आमच्या जिवितान नवीं पावलां मारूंक, देवाच्या मोगान वाडूंक, भावाट आनी बोरवाचो अदीक थीर करूंक देवाची कृपा मागून घेवया. आयकल्लें देवाचें उतर आमच्या काळजान धरून सगळीं उबी रावन आमचो भावाट आमी उडकारुया. सगळीं व्हडल्या तड्यान सोत मानता देवाक सोर पदवेदार स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्या स्पुताक आमच्या सोमया जल्मलो आंकुवार मरयेंत हांव जल्मलो. पोंस ब्लाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकितलो. तो मेल्यान मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांचो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. त्रिदाची वेगळे मेल्यांची मुक्ती करून घेतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक भौमीक सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जायत्यो आमच्यो गरजो आसात. येद्या वेळार आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्पांनी, पाद्रींनी आनी मोतव्याशांनी आपल्या खासगी तशेंच मुन्यारी जिवितान जेजूचे आपोवणे स्विकारून पोरचेची सेवा कोत्ताना निमान्या जेवणार जेजून शिसाचे पांय धुवन सेवेचे मुन्यारीपण ताका फावो केले. असलेच सेवेचे मोन ताणेन आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत आमच्या सरकारी वडिलांनी आमच्या देशाची अस्मिताय आनी खाशेलेपण ओळखून आनी देशांत भितर जियेतोल्या तरेकवार भासाच्या आनी जाती कातीच्या लोकांक मानून घेवंक तांचे दिसपटे जिवीत जिवंक सगळे तरेची सोंपेपणां फावो करूंक बरें मन तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची
आमची काकूत भागिवंत आतोनीची देख घेवन आमी भोंवताव वावुरताव आनी जियेताव थंयसर आमच्या शेगुनी जिविता वरवीं आमच्या उतरांतल्यान आनी गोडण्यांतल्यान खोरी क्रिस्तांवां कोशी सेवेंतल्यान शुभ वर्तमानाची परगोटणारा जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत हे पोरबे सोमोयार बागिवोत आतोनीचे विनवणेन आमच्या वाडांतल्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद, परदेसांत तारवार आसलोल्यांक सुरक्षा, जाणट्यांक धीर आलाशिरो, पिडेस्तांक भलायकी आनी मेलोल्यांक सासणाचें जिवीत फावो जावंक बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची एक घडी बरोगीच रावन आमच्याय गरजा पासत मागुया. जायत्यांनी घोडेक आपल्या पासत मागूंक लायला. जायती घोडेक बरी नात, पिडेंत आसात, हॉस्पिटलान आसात. तांचे पासत करीतपणी माग. बापा, तूं आमचो सगळ्यांचो मोग करताय आनी तुज्या भुरग्यांक कितें आनी केन्ना आनी कशें दिवचें तूं जाणा. कांय मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. सदांच तुका विस्वासी रावंक बोरवाशान आमी जिवंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. फोलां ही तरेकवार फोलां आमचे गांवचे चारूय वाडे कुणयता. सदांकाळ आमच्या वाड्याक लोकां मदें एकवट आनी एकामेकाचो हुस्को आसूंक जाय आनी गोडजेक सांपडलोल्याच्या आदाराक पावूंक आनी बोरबाच्या गोवा आमी जावंक ही फोलां बापाय उबारुया. उंडो आनी सोरो. हो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बुदोळटा. ह्या जेजूच्या मासा रोगता वरवीं जेजूचो वर्तो मोग अणभवुया आनी आमचे सूख दूख आनी हे आमचे आवडे हे पोरबे दिसा ह्या उंड्यान सोऱ्या बरोबर बापा भेटुया. Dana Toyle Varar, Git Kyoya, C8, page 31. C8, page 31. Mogan Kelly
म्हज्या भाव भयणानो, हें आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, भाग्योंत आतोनीच्या उगडासाक हो योद्न समर्पून तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता आनी गवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. आमची कहल जावं बहरूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलेंक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजे पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या दुतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पिवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. अवार्थाचो कूट पोरको ठुया.
소미야 제수 아미 호운도 갔다 아니해 가세인데 비에도 이때 바우티 두보이 보만예 소라미 두체 어려운 볼고타 बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लियो आमच्या भागिवंत बापा फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदर मेळ्यात ते आमच्या गोडच्यांची आमच्या बाबा भयणाची मित्रांची काकूत कर तांकां तुजेच्या गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पौसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आयची परब समोर उमटल्यांची तशीच हांगासर जमा जाल्ल्याची दया कर म्हूण मागुया आंकवार मारये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पोती भाग्यवंत धर्मदुता भाग्यवंत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची वरवीं त्याची सांगात त्याची सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोढा सोरपोद्वेदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना तोच जेसू सदांच आमच्या सांगाता आसा ताचेर आमी विस्वास बावाड दवरची गरज आसा तेन्नाच आमच्या जिवितान मिलाग्री वचोरयां घडटली भावार्थानूच त्या जेजून शिकयल्या प्रार्थन सगळीं धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेणे संसाराचे पाप काटे आमची
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी तुझ्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शेवच्या वेळार गीत घेवया. D5 पेज 49. D5 पेज 49. Amka tu di
tuji sabrikocha tuwen maka wisnu saslang suka paucha turi maka favono Sobia maka favono Agatuka Somia Agatuka Gloria प्रार्थूया सोर पदवीदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्यो दातोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून तुजी सेवा सदांच भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणाच्या गरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशी बसूया कोपेलाच्या कांबडीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां बागयोन सांत आंतोनीच्या फेस्ताची बरी परब आवडटा देव बरें करूंक म्हणटा आयच्या फेस्ताच्या प्रेसिडेंटीक मिस्टर एंड मिस ऑल्विन आनी मिसीस डॉना डिसुजा आनी फामील जाणें कितेंच ना म्हणून आसतना सगलो तेरेजिनाचो तसोच फेस्ताचो देस्पेस करून सांत आंतोनीचेर आनी ताचे फामिलीचेर बेसांव घालूंक आनी ताची सगळीं चिंतलेलीं कामां शांती पावंक म्हूण मागता म्हजे दिनवास फादर मारियानो सिल्वेरा जाणें आयज आमच्या फेस्ताचे मीस समोरले तशेंच म्हजे दिनवास सगळे पाद्री भाव फादर एलेक्स फादर जुजे सिल्वेरा फादर कायतान फादर सुकूर फादर जॉन्सी फादर कॉन्स्टान्सियो आनी डेकन कॅनजॉय जाणें फेस्ताचे मिसान भाग घेतलो आनी आमचे पासत मागूंक आयले तशेंच आमचे गांवचे विकार फादर मारियान सिल्वेरा आनी फादर एलेक्स डिसुजा जाणें फेस्ताचे कार्यावळ करपाक आपलो सगलो सहकार आमकां दिलो देखून म्हजे दिनवास दुसरे पाद्री भावांक जाणें आमच्या सगळ्या तेरेजानांनी वांटो घेवन सगळें बरे भाशेन जालें देखून तशेंच दिनवासता सगळ्या माद्री भयणांक नुयस फेस्ताक पूण हेराय दिसांनी सदांच उक्त्या मनान तांचो आदार आमकां सदांच दितात थँक्यू सिस्टर्स दिनवासता कोयर मंडलाक जाणें कोयरान भाग घेवन बरे भाशेन गायन करून सगळी मंडवल बरे भाशेन केली देखून तशें दिनवासता सगळ्या इर्मा भावांक जाणें आमकां खूब आदार दिला तशेंच पोदेली मारूंक आनी मिसा उपरांत परत काडूंक आदर दिताल्या पासत तशेंच म्हजे दिनवास सगळ्या भाव भयणांक जाणें आमकां सगळ्या मिसाची वाचपां तशीच तेज करूंक आदार दिलेल्या पासत दर मंगळाराक ह्या कोपेलान मीस आसता आमचे दिनवास मिसाची भेट करूंक येतेल्याक फादर मारियानो फादर पिटर फादर जोवीट आनी फादर जॉन्सी तशेंच आमचे कॉयर केत आनी रोएना हेंकांय आमचे दिनवास हांव दिनवासता सिरील सिल्वेरा आमचो भावाक हांगा सदांच सावंड सिस्टम सेट करपाक आदार दितल्या पासत फुडल्या वर्साक फेस्त कोत्ता लेट जुजे बोटकार हाची फामील खोबरावाडो जरी तर बाय मिस्टेक कोणाचें नांव घेवंक विसरला जाल्यार तांकांय देव बरें करूंक आनी एक फावट तुमकां सगळ्यांक गो फेस्त भाऊ भयणीनो सगल्यांक तुमकां भाग्यवंत आंतोनीची खुशाल बरीत परब हांवूय आवडयता हॅपी फीस्ट टू यू ऑल आयज खूब खुशालकाय आमकां भोगता कित्याक हे परबेक आमच्या पयले सुवातेर पादविकारान फादर मारियान सिल्वेरान आमकां सगलो आदार सहकार दिला
आमी कितेंय ताका सांगल्यार बरे भशेन फादर मारियानान पादवीकारान मानून घेतला. फादर मारियान, आयज ही मिसाची भेट समारंभूंक तूं आयला. हांव जाणा तूं आयज चड बिजी आसा, तरी पूण तूं आयला. आनी आमचे मदें एक खुशालकायेन वांटो घेतल्या पासत म्हज्या बाबाच्या नांवान, ओनेच्या नांवान, ऑल्वीन आनी डॉना आनी फॅमिलीच्या नांवान तुका काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. म्हजे दिनवास म्हज्या पाद्री बाबांक हांगासर येवन ही मिसाची भेट समारंभल्या. पयस जावन थोडे आयल्या. फादर जॉन सी वास्कुसान आयलो. हिंगासर नासलो तो, पूण स्पेशल आयला. फादर जॉन सी, फादर जुजे, फादर कायतान म्हजो कंपेनियन, म्हजो इश्ट, फादर सुकूर रेबेलो आमचो तालिगांव पातकूर आसा. त्याच बरोबर फादर कॉन्स्टान्सियो आमचो कोपेलांव, आमच्या कोबरावाडो कोपेलांव आसा. आनी डिकन कॅम जॉय, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचे सगल्यांचेर मागता. विसरूंक जायना आमचे माद्री भयणींक. सिस्टर्स, you are really, your presence itself is enough for us to participate in this celebration. Thank you very much. सगलें तुमी आमच्या पासत केल्ल्या पासत आनी ह्या कोपेलान आमकां केल्ल्या पासत हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कॉयर, मॅग्रस आनी सगळे सांगाती तुमकां जेन्ना ताणें बरे भशेन वाजयलां तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भावाचो, ऑल्विनाचो भावाट सांतांदोनीचेर खूब. मॅन सिटी हेवताना 2 वाती एक्स्ट्रा पेटयतात आनी चॅल्सी हेवताना एल्ट्रीक 2 वाती आनीक एक्स्ट्रा पेटयतात. आमचो भावाट सांतांदोनीचेर खूब आसा. आनी सांतांदोन आमकां भुरगेपणांतान आमकां बेसांवां दीत आयला ताचे मजतीन. आमी हांगासरूच वाडल्या. ह्या कोपेलान बेस्पराक येवन न्हिदताले आमी रातचे. हें राखण करूंक सगळे, ऑल्वीन, लुकास, आमी सगळे, हिलरी, टॉमास हांगासर आसले. आनी ह्या भाग्यवंता वरवीं आयज आमच्या कुटुंबांनी देवाचो खूब आशिर्वाद. आयज सुमार 22 वर्सांनी ही परब परतून करूंक आमकां देवान भाग दिलें. देखून आमच्या बाबा ऑल्वीन, डॉना वरवीं हांव देवाक दिनवासता आनी देवाचे उपकार आठयता. आनी तुमच्या सांगाता तुमी जाय तो पाठिंबो दिलो. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. भाग्यवंत हातून खरेंच आमच्या जिवितान कोडो नासतना मिलाग्री ओचोऱ्यां करीत आसा. व्हडली मिलाग ताची आमचे सगळे आमकां जिवीन दवरल्या. गॉड हॅज कॅप्ट अस अलायव. आयज पासून हो देवान आमकां सगल्यांक दवरल्या. कितल्यो घडण्यो आमच्या जिवितान फाटल्या वर्सांनी घडत आयल्या. हांव जाणा ऑल्विनाचें ओपन हार्ट सर्जरी जाल्लें आनी ताणें देवाशी मागलें आनी देवाचेर दोनान खूब विस्वास दवरलो. आयज देवान आमकां जिवे दवरल्या. आयज तुमकां जायते तरेनी देवान आयज जिवे दवरल्यात. आयज देवाचे उपकार आठयता हांव, देवाक दिनवासता हांव, देवाक वाखाणटा हांव. आनी हे खुशालकायेन आमचे वांटो घेवंक आमी मागता. आतां मीस जाल्या उपरांत पुरसांव जातलें. पुरसांव जाल्या उपरांत सगल्यांनी कितें तरी आमच्या पॅकेट्स केल्लें आसा सगल्यांनी घरा घेवन वयचें म्हूण मागता. आमची पयसतान तुमी सोयरीं दायरीं आमची इश्टां आयिल्ल्यान आयज हे समारंभणेक तुमकांय सगल्यांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. कमिटीच्या मेंबरान आनी तशेंच फादर आलेक्सान आमचो गांवचो पूत ताणें सगल्यांक वीश केल्यात आनी सगल्यांक थँक्यू म्हटलां. हांव आनी सुबेज सांगिना कित्याक भायल्यान वताक जायतो लोक आसा आनी आतां पुरसांवूय आसा. गोड येवन पडच्या आदीं एकूच म्हणून काबार करता. सगळे आमच्या फिरगोचेन वावुरतल्या यादनिकांच्या नांवान फादर जोवीट आनी एक परब पुर्वेच्या मिसाक गेलोलो आसा आनी फादर पिटर एक मरण करता सद्याक इगोचेन. तांच्या नांवान हिंगा आल्तारा भोंवतणी आसलेल्या सगळ्या यादनिकांच्या नांवान तुमकां आनी एक फावटी सगल्यांक हॅपी फिस्ट. भाग्यवंत आंतोनीन आमच्या जिवितान आनीक जायत्यो मिलाग्री वचोऱ्यां करची हीच आमची मागणी. सगल्यांक एकाच उतरान हांव जाणा कमिटीन तशेंच परब करूंक आदार दितलो. ऑल्वीन, डॉना आनी तांच्या कुटुंबान जायतो वावर केला, बरे भाशेन जावंक आदार केला. सगल्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं, देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. सगळीं उबी रावया. एकल्याकूच विसरलो एक आमचो
म्हणजे अबेलीना जाय ते वावर केला ह्या दिसांनी आनी आख्ख्या कपेलाची मांडावळ करूंक तें वावुरलां. अबेलिनांक तेंच्या बरोबर कमिटीक हांव हिलरीक आनी सगल्यांक देव बरें करूं. खेरीत आशिर्वाद ह्या परबे सोमयार आमी घेतल्या. दर मागण्या फाटल्यान आमेन आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगल्या बऱ्या कोरण्यांनी भरूं. सोरोना तसलो आंदोलन तुमकां फावो जावच्या तुमची खालसां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें सजमून आमच्या बापाचे खुशे पोरमणे चलूंक आनी अशें सर्गीचें सुखाक पावूंक तो तुमकां फावो करूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. भावार्थान बोरवाशान वाडूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमचे कोंफरात भाव इरमांव दाखयतात त्या भाशेन आमी पुरसांवांत भायर सरतले. बरे भाशेन भक्तीन वांटो घेवया. लोकां लागीं मागता. फुरीस फुडें घेवन गेला ताच्या फाटल्यान भायर सोदचें म्हणून मागता. लोकां लागीं मागता मातशें भायर पुरसांवांक वेची. Devat surmanta, Bavaka soda sotmanta, Bavat potais, Dere Christace, Sausaranam kadovolole, Ami Christam childium koya, Bavatam kai kurmana, Deu babam so mogal babui, Deu putam so modo bachai, Deu babam so mogal babui, Deu putam so modo bachai. Deu akazai, Devat surmanta, Baput povidat momanta, Bavadam so, Noi ai so calzo, Put savrashis, Shaverazo, Ami Christam childium koya, Bavadam kai formana, Deu babam so, mogal bakui, Deu budam so, modo bachai, Deu babam so, mogal bakui, Deu budam so, modo bachai.
आमकां तो सर्वेस्परान ताचो मोग केलो आनी ताका नेटयलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या बागीवंत आतोनीक खऱ्या बाबार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसलोल्यांचो तिरासरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकू आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळू. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आनी बागीवंत आतोनीचे मजतीन सोरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू.